सर भावाचा सदा तांची मोदेगा जेजूचे हे उतर आमकां प्रेरण दितले ताच्या नांवान आमी कितें मागता तें मेळटलें संतोष भरीत काळजा आनी मोगा भरीत एकवटान भक्तीन आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरांत. भाव भयणीनो सर्वांकी बरो दीस बरी सकाळ मागोवन मिसाच्या बलिदानाक स्वागत म्हणटा. हे मी सबार जाणां फेसबुकारी पळोवन हातूंत भाग घेवन आसात तांकांय बरो दीस बरी सकाळ हांव मागतां. हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें देवादीन मार्सेलीन डिसोजा आमच्या भयणीच्या सासन विशय पासत आमी भेटोवचें. सांगात आस आमच्या कुटुंबांत मरण पावल्या आमच्या मोगाच्यांचो उडास काडया आनी आमी सावळार तांचे खातीर आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबा भयणीनो वर्सा मदलो 13वो आयतार आज आमी संभ्रमता आनी आयच्या देव स्तुतेंत प्रत्येक जावन आयच्या वांजलाच्या वाचपान जेजू आमकां म्हणटा तुजो जीव तूं राखोवंक प्रयत्न करशी जाल्यार तो तूं होगडायताय. म्हजे खातीर तुजो जीव तूं होगडायशी जाल्यार तो तुजो जीव वाटयतलोय तो उरतलो. म्हूण धरून जेजू म्हणटा म्हज्या पाटलावदाऱ्या पैकी कोणाक एकल्याक एक कॉप शेळें उदक तूं दिशी ताचो प्रतिफळ तुका सुखसो ना. ह्या संवसारांत आमी जियेता आमच्या कुडीचो पोस करता पूण ताच्या चड आमच्या आत्म्याचोय आमी पोस करूंक जाय आनी अशें आमी सासणाक जियोंक प्रयत्न करूंक जाय आनी त्या वेळार एकामेकाच्या गरजांकी आमी पावोवंक जाय म्हणून जेजू आमकां आज उलो दिता. ह्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन आमी आमच्या बोवारी सगळ्या संवसारार ह्या मारेकार पिडे वरवीं कश्ट तेल्यां पासत तांची सेवा साकरी करतेल्यां पासत आनी ही पिडा आपणाक येतगी म्हणल्यार भियान आशिल्ल्यां पासत ह्या पिडे वरवीं कश्टांक सांपडलेल्यां पासत सकडां पासत ह्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन आमी मागया. ह्या आल्तारीर तांकां आमकां सर्वांकी सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. एक घडीभर मौन सांबाळन आमी देवाच्या घरांत आसा देवाचें हाजरपण आमी बगया आनी ह्या बलिदानाक आमकांच आमी आतां आयतींग करया. देवाची काकूळ ताणें बोक्सांनी मागून म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगे सदांच संकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमीन. सोमिया काकूळट कर सोमिया काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर क्रिस्ता काकूळट कर सोमिया काकूळट कर सोमिया
शांती ताच्या येसा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्वींच्या राया आम्ही तुका नमस्कार करतो आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोम्यान जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिल्ये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकून कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घेऊ की त्या पवित्रज्ञा सांगावी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया देवा आमच्या बापा जांकां तुझ्या मोगांतून थीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व गडितांनी तुमचो तांच्या बऱ्याक वावुरताय तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचप एक दीस एलिशा सुनेम म्हणल्या गांवाक वेतलो थंय एक मंथनाची स्त्री जियेताली तिणें ताका जेवंक राव म्हणून वत्ताय केलो उपरांत तेणें आशार पाशार जाताना तांगेर तो जेवंक रावतलो तिणें आपल्या घोवा लागीं म्हळें पळय आमचे तेणें केदाळे आशार पाशार जावन वेता तो मनीस दुबावा विणे एक भाग्यवंत मनीस म्हणून म्हाका दिसता ताचे पासून आमी आमचे माळयेर एक कूड बांदया आनी तातूंत एक खटलें एक मेज एक कादेल आनी एक दिवो दवरया आमगेर आयिल्ल्या वेळार तो तें सुशेग घेवन दी एक दीस तो आयिल्ल्या वेळार माळये कुडाक गेलो आनी तें विशेव घेवंक आड पडलो उपरांत ताणें विचारलें तिचे पासून कितें करयेत गेहाजीन ताचे साकरणीन जाप दिली बरें तिका एकही पूत ना आनी तिचो घरकार प्रायवंत जाला तिका आपय म्हळें एलिशान साकरणीन तिका आपयली आनी ती येवन दाराचरशी उबी रावली एलिशान तिका म्हळें ह्याच वेळार फुडल्या वर्सा तुज्या हातांनी एका पुताक वेंगेन धरतली देवाचें उतर हें श्लोक तुजी दया सर्वेस्परा सदां खाल गायनांनी वाकणतलो सदां काल गायनांनी वाकणतलो तुजी दया सर्वेस्परा सदां खाल वाकणतलो संततीचे संततेक तुजे विश्वासीपण परगटतलो तुजो मोग सासनाक बाळटा तसो तीर केलाय म्हणून हांव जाणा तुज्या विश्वासपणाची बुन्याद
सरकार तुवें घालून दवरल्याय. तुझी दया सर्वेस्परा सदां काल गयाननी वाकणतलो. उत्सवाच्यो बोबो मारन अनभोग करतली पडसा खरीच भागी. तुज्या मुखामळाच्या उजवाडांत ती चलता सर्वेस्परा. सदांच तुज्या नांवांतय ती आनंद भोगता. तुज्या नितीवंतपणांत वाचतलें तांचें सुबामपण. तुझी दया सर्वेस्परा सदां काल गयाननी वाकणतलो. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्परा जय. सर्वेस्परा जय. सर्वेस्परा जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या 12 जाणांक म्हणालो, जो कोण म्हजो केल्ले प्रास आपल्या बापायचो वा आवयचो चड मोग करता तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. कोण म्हजो केल्ले प्रास आपल्या पुताचो वा दुयेचो चड मोग करता तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. जो कोण आपलो कुडीस घेवन म्हजो पाटलाव करिना तो म्हजो शिस जावंक योग्य न्हय. जो कोण आपलोच जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. आनी जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव वाटायता. तुमकां स्वागत दिता तो म्हाका स्वागत दिता. आनी म्हाका स्वागत दिता तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. जो कोण प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता. प्रवाद्याचो प्रतिफळ ताका मेळटलो. आनी जो कोण नितीवंताक तो नितीवंत देखून स्वागत दिता ताका नितीवंताचो प्रतिफळ लाभतलो. आनी जो कोण ह्या म्हज्या पाटलावदाऱ्या भितरल्या अदीक ल्हाना एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळें उदक लेगून दीत, सतस हांव तुमकां सांगतां ताचो प्रतिफळ ताका सुखाचो ना. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो, भुरग्यानो, हाच्या वांजेलाच्या वाचपांत शिकोवन दिवंक 2-3 विशय आसात. पूण हांव मोटव्यान 2 विशयाचेर इल्लोसो नियाळ तुमच्या सांगाता करता. एकलो याजक बाप जेम्स केल्लो म्हणून ताणें एक संस्थो स्थापन केल्लो, क्रिस्टोफर लेटर्स म्हणून तो संस्थो. आनी ह्या याजकान एक बूक बरयला, यू कॅन चेंज द वर्ल्ड. तुवें संवसार बदलो येत. आनी ह्या बुकांत एका ल्हान चलयेची जिणी तो अशी विवरिता. ही एक चली अस्कत ल्हानतावनूच तिका फिट्स पिडा आशिल्ल्यान तवळ तवळ त्या पिडे वरवीं तें चेडूं ती चली कश्टाताली. एक फावटी आस्पत्रेक तिका भरती करीचें पडलें. आनी थंयसर आस्पत्रेन न्हिदोन आसतना हें चेडूं ताच्या जिणये विशांत, ताच्या फुडारा विशांत, मुखार आपणें कितलें कश्टोवंक आसा ह्या विशयान चिंतून रडोवन बेजारायन आसलें. एक फावटी एक ताका चिंता पायलें, हांवें कित्याक रडोवंक जाय? हांवें कित्याक दुसऱ्या तरान चिंतूंक नजो? हांवें कित्याक
म्हज्यात पिडे विशयान चिंतून करगोवच्या की हांवें दुसऱ्यांक कांयपणी कित्याक बरें करूंक नजो अशें चिंतप ताच्या मतीक येतेच ताका बरोवचें देणें आसलें लेखनां बरोवचें आनी तें लेखनां बरोवंक सुरू करता आनी तांच्या गांवच्या पत्रार ताची लेखनां फायज जातात आनी ताणें बरयल्ल्या लेखनाचो प्रमुख विशय जावन आसलो आमचे कडेन कितें ना तें चिंतून करगोवच्या की आमचे कडेन कितें आसा तें चिंतून आमी संतोश पावोंक जाय आमचे कडेन कितें ना तें चिंतून देवाक दुर्सोवच्या वरणी देवान आमकां कितें दिलां तें चिंतून आमी संतोश पावल्यार आमची जिविनी अर्थाबरी जाता भाव भयणीनो एकाच म्हयन्या भितर ह्या चलयेची जिणी संपूर्ण तरान बदलली ताका मस्त कागदां आयलीं ल्हानशें चेडून तें ओडोटल्यांनी जाणट्यांनी ताका कागदां बरयलीं तुजें लेखन वाचून म्हाका मस्त बरेंपण जालां आमी तुजे बरीच करगो नासलीं पूण तुजें लेखन वाचले उपरांत म्हाका जिणयेंत एक धैर्य मेळ्ळां आनी ताचो प्रभाव जावन ह्या चलयेची भलायकी सुदारली ताच्या उपरांत ताका एकी फावटी फिट्स पिडाय येवंक ना संपूर्ण तरान बरें तें जालें भाव भयणीनो निजगडीत कांय काणी न्हय ती याजकान बरयल्ली आमच्या जिवितांत सबार फावटी आमी आमच्याच विशयान उणें चिंताव कितें ना कितें घडलें त्या विशयान आमी चिंतून आमी करगताव जरी तरी आमच्या की सकला आसल्या सबार जाणांक आमी पळयलें जाल्यार आमी खंडीत जावन देवा खरी एका घडये अर्गां दिवंक फावो हे मारेकार पिडा आयल्या आमी भियेताव पूण कितलो लोक कसलो नासा फाटल्या म्हयन्यांनी आमी पळयल्लें कितलो लोक आमच्या देशांतलो मार्गार आसलो पोटाक नासतना रावंक बिडार नासतना तांच्या घरा पावोंक जायनासतना तांची गत पळयल्यार आमची गत कितें आनी ह्या वेळार बाबा भयणीनो आमी आमकांच कितें त्याग करताव आनी आमकांच कितें उणें करताव आनी हेरांक आमी कितेंय करूंक बरें करूंक आमी प्रयत्न करता आसतना जेजू म्हणटा तूं तुजो जीव वांचोवंक प्रयत्न करशी जाल्यार तो तूं होगडायतलोय ताच्या बदलाक जें कितें तुजें आसा तें तूं होगडोवंक प्रयत्न करशी आनी त्या वेळार तूं जोडतलोय आनी तुजो जीव तूं वांचयतलोय भाव भयणीनो आमी एक सांगणी आयकल्या जावंक पुरो इट इज बेटर टू बर्न आउट दॅन रस्ट आउट ताचो अर्थ असो की मातीक गावन वेच्या बदलाक उपयोग करून गेलें जाल्यार मस्त बरें आमच्या घरांनी जावंक पुरो आमचे कडेन कसलीय वस्त आसा ती आमी उपयोग केली वा दुसऱ्यांक उपयोग करूंक दिली जाल्यार तातूंत आमकां समाधान मेळटा ती वस्त तशीच आमी सोडली माती गावन गेली जाल्यार तें सगळें एक नस्ट तें इट्स अ वेस्ट ताचे तावन कांयच बरेंपण ना त्या देखून जेजू म्हणटा तूं तुजो जीव वांचोवंक पळयताय जाल्यार तूं होगडायतलोय तुजो जीव तूं होगडायची जाल्यार म्हजे खातीर तुका तांचो फायदो जातलो आमी क्रिस्तांव समर्थच पळया भावा भयणीनो क्रिस्तांव भावार्थ कातोलीक पवित्र सभा पयल्या शतमानांत दुसऱ्या तिसऱ्या चवथ्या शतमानांत सुरविल्ले क्रिस्तांव कितले कश्टल्ले कितल्या तरान तांणी तांचें रगत वारयल्लें भावार्था खातीर ताणें कितें सगळें केल्लें कितलीं कुटुंबां मातयेर मरण पावल्लीं आसात ल्हाना भुरग्यां तावन जाणट्या पर्यंत जरी तरी ताणें चिंतलें जाल्यार हांवें कित्याक मरोवंक जाय त्या रायान सांगल्या बरी एम्पोदोरान सांगल्या बरी हांव करता म्हणून ते दीस ती मरोवंक तयार नासलीं जाल्यार बहुशा आज पवित्र सभा इतली विस्तारान आसली खंयच्या खंयच्या गांवांत हांव मिशनरी आयिल्ले तांणी सुवार्ता परगट केली जरी तरी ते तांच्याच घरा बसून तांचें सूख चिंतून आसले जाल्यार सुवार्ता परगट जायना आसली एक सांगणी आसा The blood of the martyrs is the seed of Christianity. ताचो अर्थ मार्तिरांचें रगत पवित्र सभेचें बीं खंय आनी ते दीस त्या मार्तिरांनी तांचें रगत वारयल्ल्या वरवीं पवित्र सभा सगळ्या संवसारार वाडली एक सत आसा भाव भयणीनो ह्या संवसारांत कितेंय व्हड संगत घडचे जाल्यार त्या व्यक्तीन कितें पुणी सॅक्रिफायस करूंक जाय ताणें आपापी आपणाचेंच चिंतून गेलो जाल्यार
तो व्हड जायना आनी ताणें कितेंय व्हडलें साधन करूंक जायना. आमच्या देशाचो स्वतंत्र मेळचे जाल्यार हजारांच्या हजार लोकांनी सॅक्रिफायस केल्लो आसा. जरी तरी तांणी तो सगळो सॅक्रिफायस करूंक ना, आमच्या देशाचो स्वतंत्र जोडूंक तांचे वरवीं साध्य नासलें. आमच्या आवय बापायनी, आमच्या मालगड्यांनी त्याग सॅक्रिफायस करूंक नातलो जाल्यार आमी आज कितें आसांगी तें आमी खंडीत जायना आसल्यांव. आमच्या आवय बापायनी तांच्यांत स्वार्थ चिंतलें जाल्यार जायना आसलें. ही आमची फिरगज, आमचो बोवार्थ, आमच्या मालगड्यांचो त्याग आनी सॅक्रिफायस आसो ती मेल्लीं बोवार्था खातीर त्याग सॅक्रिफायस करन आनी ताचे वरवीं हें सगळें आसा. आमची इगर्ज जावंक पुरो, आमचो बोवार्थ जावंक पुरो. आनी आज सर्गींच्या राजांत तीं आसात. कोण बोवार्था खातीर त्या दळा मोरोंक नांतगी ती नास जावन गेल्यान, पूण कोण बोवार्था खातीर क्रिस्ता खातीर मेलिंगी ती आज एका नेकेत्रा बरी सर्गींच्या राजांत थंयसर परजळोन आसात. दुसरें भाव भयणीनो, आमी हेरांक कितेंय केल्ल्या वरवीं आमकां कांय उणें जायना, ताचे बदलाक आमकां चड ईत लाभता. जेजू म्हणटा, म्हज्या पाटला दर्या पैकी एकल्याक एक कॉप शेळें उदक दिल्यार पुरो. एक कॉप शेळें उदक, कांय व्हडलो त्याग ना, सॅक्रिफायस ना, तुमकां विशेष नस जायना. पूण जेजू म्हणटा ताका तुका प्रतिफळ मेळटलो. भाव भयणीनो, खंडीत जावन त्या तरान आमी चिंतलें जाल्यार आमकां आमी कितें करता, कितें त्याग करता, कितें सॅक्रिफायस करता, खंयच्याक आमी मरतांगी आमकां ताजें इनाम मेळटा. पयल्या वचपांत भोव आपुरबायेचें गणीत आमी आयकलें. प्रवादी शुनेम म्हणल्यार त्या गांवांतल्यान पैण करून वेता आसतना एक कुटुंब आसलें. एक स्त्री ग्रेस्त मंथनाच्या कुटुंबाची, ती आनी तिजो दादलो त्या घरांत जियेतालीं. तांकां भुरगीं नासलीं. आनी ही स्त्री ह्या प्रवाद्याक दाळाय वेता आसतना पळयता. तिच्या दादल्या कडेन म्हणटा, त्या प्रवाद्याक देवाचो मनीस म्हणल्यार बरी दिसता, ताका आमच्या घरा आमी हाडया, ताका रावोंक आमी एक कूड बांदया, एक कटलें, एक मेज, एक कदेल आनी ताका जेवण आमी दिया. आनी ताजे उपरांत प्रवादी ताणें पाशरत आसतना आपोवन ताका सत्कार करतात. प्रवादी विचारता, तुका कितें जाय? आमकां भुरगीं नात. आनी प्रवादी म्हणटा, तुका एक चरको भुरगो जातलो. जरी तरी त्या स्त्रियेन तिजीत खंत चिंतून प्रवाद्या विशयान चिंतिनासतना ताका तो सत्कार करूंक नातलो जाल्यार तिका भुरग्याचें देणें मेळनासलें. प्रवादी ताणें पाशार जावन येता आसलो. एक कॉप शेळें उदक दिल्यार प्रतिफळ सुखाचो ना. त्या प्रवाद्याक भोवशा थोडे पोटी मात्र ताणें सत्कार केल्लो, पूण त्या सत्काराक तांकां मेळिल्लें इनाम कितलें. भाव भयणीनो, तिसऱ्यान ह्या वाचपाचेर आमी नियाळ करयेत. स्वार्थान आमी कितें पुंजयता तें केदींच फळ दिना. स्वार्थान आमी कितें पुंजयता तें केदींच फळ दिना. उदक एका बालदेंत, एका कळशांत, एका मडकेंत भरून दवरलें जाल्यार तें काडिनातल्यार, ताजो उपयोग करनातल्यार कालें जाता तें उदक पाड जाता न्ही. थंय आसत जाल्यार तांदूळ किडे पडटात, पाड जाता. ताजे बदलाक ती आमी तवळ तवळ खाली करचें, ताजो उपयोग करचो, दुसऱ्यांक तो उपयोग करूंक दिवचो. परत्यान आनी परत्यान भरता आसतना तें नितळ उरता. वस्तूर बरें बरें काणून काबाटांत चपून जावन दवरलें जाल्यार कालें जाता. थोड्या तेंपा उपरांत तें साणशी खातात. ताजे बदलाक आमकां कितें नाका, आमी कितें उपयोग करना, तें आमी कोणाक गरजेवंतांक दिलें जाल्यार ती उपयोग करता आसतना ताजो प्रतिफळ आमकां मेळटा. पयशे आस्त बदीक पुंजावनूच दवरले, म्हज्या मुखार दोळ्या मुखार साबार जाणां कश्टांत आसात, गरजेंत आसात, तें कांय चिंतिनासतना तशें दवरलें, हें कोणाचें जाता एक दीस. जीव पुंजायल्यार तो आमी होगडायता. जीव आमी होगडायलो जाल्यार तो खंडीत जावन आमकां फाटी मेळटा म्हणटा देवाचें उतर आनी जेजुआच्या वांजेलांत. एकलो नांव हार्दिक मिशनरी क्रिसमस इव्हान्स म्हण ताचें नांव. दुसऱ्या गांवाक तो गेलो आनी थंयसर सगळो दीस ताणें वचून सुवार्ता परगट करचें. ताचे इश्ट ताका म्हणाले की आळे सायबा, इतलें कित्याक करताय तूं पिडेन पडशी आनी ताजे उपरांत तुका कस जाताले, तूं तुजी भलायकी सांबाळ. आनी तवळ ताणें म्हणलें की उतरां, इट इज बेटर टू बर्न आवट दॅन टू रस्ट आवट. हांव होलपोवन गेल्यार वडना, हांव असो खोरगोन गेल्यार वडना, पूण म्हाका माती खावन वचोंक नाका. म्हळ्यार कितें म्हाका करूंक आसा तें बरें करनच हांव मरतलों, ताजे बदलाक म्हजेंच चिंतून रावोंक म्हाका कांयच नाका.
सान फ्रांसीस आसिसीन म्हणलें, हेरांक बक्षिल्ल्या वरवीं तुका बक्षणे मेळटलें, हेरांक दिल्ल्या वरवीं तूं घेतलोय, मेल्ल्या वरवीं सासणीक जिवीत तुका मेळटलें. भाव भयणीनो, हो जावन आसा संदेश आयच्या देवाच्या उतराचो. तो संदेश आमी आमचो करून जियोंक प्रयत्न करया. ह्या दिसांनी आमी एका तराच्या कश्टांत आसतना आमच्याकी चड कश्टांत आसल्या विशयांत आमी चिंतया. आनी अशें आमी करता आसतना भाव भयणीनो, आमी दुसऱ्यांक कितें बरेंपण करता. हांव पयशांची चुकू मोग म्हूण सांगना. जावं पुरो आमच्या घरांत आमच्या शेत समोरा कोणी मालगडी आसात, एकसुरपणांत आसात, तांचे कडेन कोणी उलयनात, आमी तांकां इल्लोसो वेळ दिलो जाल्यार आमच्या शेत समोरा कोणी खंयच्याय तरान गरजेत आसात, तांची गरज कितें म्हूण समजून आमचे वरवीं जायनातल्या दुसऱ्या मुखांत तांची गरज सुदारसूंक आमी प्रयत्न केलें जाल्यार, आनी अशें आमी करता आसतना आमी आमकां मोरता, आमी त्याग करता, आमी सॅक्रिफायस करता. आनी तशें केल्ल्या वरवीं खंडीत जावन आमकांच बरें जाता. फाटल्या दिसांनी एका स्त्रियेची म्हाका वळख जाली. तिचो दादलो थोड्या तेंपा आदीं मरण पावलो. मस्त मोगान ती आसली, कठीण बेजारान ती आसल्यारी तिच्या भुरग्यां खातीर, तिचे भुरगे बापायक मस्त मोगान आसले पूत आनी बापूय. ते भुरगे चड कळवळटात म्हणल्या खातीर ती म्हणटा, हांवें म्हजें दूख तडवोवचें, तांचे मुखार हांव म्हजें दूख दाखयना. म्हज्या कुडांत एक सुरिंत आसतना हांव दुकान गळयतां, रडटां, कित्याक अशें जालें गे म्हणून. पूण म्हज्या पुतां मुखांत हांव रडना, कित्याक तांकां म्हाका धैर्य दिवंक जाय, तांकां निराशे करूंक नाका, तांणी तांचें जिवीत पाड करूंक नाका. भाव भयणीनो, अशें केल्ल्या वरवीं आमकां बरेंपण जाता आनी हेरांकय ताचे वरवीं खंडीत बरेंपण जाता. असली जिणी जियोंक आमी प्रयत्न करया. सोमी म्हाका आनी तुमकां आदार आनी कृपा दिवं. आमेन. उबी रावून आमचो बोवार्थ आमी उसारया. सतमंतान देवाक, चड पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीचेर असणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेन संभवलो, अवतार मोरयेंत हांव जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो, ताका आनी केपेलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांक जिवन जालो, सर्गाक चडलो, चड पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय जिव्यांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बक्षाणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, ह्या मिसाक येता आसतना सबार सामा गरजो मागणी आमी हाडून आयल्या. संवसाराकी आमच्या मागण्याची गरज आसा, ती चड मागणी सोमया समोर आतां आमी दवरया. बापा, आमच्या पाप साहेब बिस्पांनी, येजकांनी, हेरांतय देवाक सोदूंक आनी हेरांक आनी क्रिस्त जावच्या आमी सावान तांकां बळ, भलायकी आनी तिरसाण दी म्हूण आमी मागता. जवाब: बापा, आमचे मागणें आयक. बापा, आमचे मागणें आयक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सिद्धांत सतान आनी नितीन लोकांचे उदरगते खातीर वावरूंक आनी ह्या मुखांत देवाचें राज मुखासून व्हरूंक तांकां कृपा दी म्हूण आमी मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. आमचे समाजेन अशांती, झगडी, लढाई उणी जावन शांती समाधान राज करून दी आनी धर्मा विरोध चलचें शोशण उणें जावन सगळीं समान म्हणलें चिंता वृता जावन दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. पिडेस्तां आनी उतरप्रयेच्या मनशांक तांची पिडा आनी कश्ट सोसूंक जाय आसचें बळ, मोतीक समाधान आनी कुडीक सवकासाय मेळो म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. आमच्या भुरग्यांक शिकोंक बरी गिन्यान मत, देवबिरान, खालतेपण आनी कामाचे सोदनेर आसच्या युवा जणांक तांणी आशेवचें काम तांकां मेळचे मुखांत तांचे जिणेन तांकां यशस्वी लाभय म्हूण आमी मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. बापा, कोविड-19 पिडे वरवीं संवसारार कश्ट येतल्या सर्वांक आमी तुका समर्पिता. पिडे वरवीं कश्ट येतल्यांची तूं बिरमोद पाव.
आपण तांकां तूं गूण कर. हे पिडे वरवीं मरण पावुल्ल्यांक ससन विशेव दी. पिडेस तांची सेवा साकरी करतेल्यांक हे पिडे तांव राख. तांच्या सेवेक तुजें इनाम तांकां लाबूं. पिडा विस्तरलेल्या वरवीं कश्टांक सांपडलेल्या सर्वांक तुजो दैवीक आदार लाभय. तुजे दयेन आनी पदवेन बेगीनच ही पिडा निवार आनी आमकां सुशेग दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. घडीभर मौनपणी आमच्याच गरजां खातीर आतां आमी मागया. मोमगाळा बापा, तुजे समोर दवरलेली सर्व आमची मागणी दयेन तूं मानून घे. सगळ्या संवसारा खातीर आमी तुजे कडेन लालेवन मागता. पिडा विस्तारलेल्या वरवीं मनशाचें जिवीत मस्त तरान कश्टांचें जालां हें सगळें तूं जाणाय बापा. आमची तुज्या भुरग्यांची बिरमोत पाव. आमची पातकां तूं बोगस आनी ह्या अनवारांतलें आमकां सर्वांक तूं निवार. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या आपल्यातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घे. देवा, तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक पावत असली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या महिमेवन सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गींचीं. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं.
सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. मुनसर्गी तुका जय, मुनसर्गी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. मुनसर्गी तुका जय, मुनसर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमसू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडन ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक सुम्या जेजू आमी उद्रिकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सडवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय, त्या देखून आमी तुका अर्गां दिता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, सगळ्या संवसारार विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तेका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखां मळ पळोवंक फावो कर. दिंब्यारासच्या ह्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भगवन जुजे तिचो भोव निस्कळवंत पती, भगवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां तूं फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणात. आमच्या सडवणदाराची जेजूची आज्ञा मनान दवरून
ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धैर्य घेवन सांगात आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अचरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन चड पातकांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रजवटकी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बोवार्थाचेर ह्या तुज्या भुरग्यांच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती समाधान सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जेजून आमकां दिल्ली शांती एकामेकाक आतां आमी दिया देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळट कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रक्ताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक ससनाचें जिवीत मेळो सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता ती आमचेर जडती क्यास्त हाडिना जावं तुजे काकुळतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं बाबा भयणीनो पळयात जेजू क्रिस्ताक देवाची शळी ही संवसाराचे आनी आमचें पाप काडटा ताच्या जेवणाक आमकां ताणें आपयलां आमी सुभागी सुम्या तुमचे आत्मे भितरचे म्हाका फावोंक ना पूण ज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
प्रार्थूया. दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या मलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तू आमकां तुझ्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणांत भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रेन मेळाशें कर. हे आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देखून बसा. भाव भयणीनो, दैरान आनी बरें मन करून मिसाक आयिल्ल्या तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. सबार जाणां आनीक भियेल्यान कोण ना तांकां तुमी सांगा मिसाक येवचें सुरक्षीत. हांगासर कांय जायना आनी बरी मांडावळ आमी केल्या. बऱ्या तरान सुरक्षीत आमी सांबाळटा जाल्ल्यान दया करून तुमी हेरांक ह्या विशयान सांगचें. आज 8:30 आनी तशेंच 10 वरार आनी 2 मिसां आसतलीं. गेले ते आयतारा मिसा वेळार तुमी दिल्लें दान 10,105 10,105 तुमकां देव बरें करूं. इस्कॉलाक शिक्षण संस्थांक फाटल्या म्हयन्यांनी आयिल्लें दान नांव नाका म्हूण सुकूर सायबिणीच्या वाड्याच्या एका कुटुंबान 5,000, प्रवीण सेरावो लानफुल वाडो 10,000, एनसी मर्लिन डिसोजा रेमेत माय वाडो 10,000 तांकां देव बरें करूं म्हणटना त्रिएक देवाचे आशिर्वाद तशेंच आमच्या शिक्षण संस्थाची पात्रोन पोंपे रोजार माय तांचेर आशिर्वादांचो शिवर घालूं हें म्हजें मागणें. हप्त्या मदें मिसाक येवंक अवकाश आसा. 65 वर्सां वयल्यांनी मिसाक येवयेत, पूण बरी भलायकी आसूंक जाय. खंयच्याय कारणा खातीर ताप शेळ कोंकली आनी आसा त्या दिसांनी तांणी मिसाक येवंक नजो. आमी हप्त्या मदें हांगासर टेम्परेचर काडटल्या सॅनिटायझींग करता. मिसां कोणाकी दिवंक आसात तुमी ऑफिसान दिवयेत. ऑफिस हप्त्या मदें उक्तें आसा. तुमच्या गरजांक तुमी ऑफिसाक येवयेत, म्हाकाय मेळयेत. काल संजेतावन वॉट्सॅपार एक खबर पशार जावन तसा येवच्या आयतारा तावन कर्फ्यू म्हणून आयताराचें आमकां कळीत ना कितें गजाल गे म्हणून. आनी कितें आसा तें हाच्या आदीं वॉयस मॅसेजीन तुमकां कळीत केल्ल्या प्रकार हांव ह्या हप्त्यांत तुमकां कळीत करतलो. मंगळारा बुधवारा तितल्याक आमकां सगळी सारकी परिस्थिती कळटली. आमी मागया आयतार आमकां इगर्जेक येवन मिसाचें बलिदान भेटोवंक अवकाश लाबोवन दी म्हणून. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. तुमी फाटीं वता आसतना त्या प्रधान दारवट्यांतल्यान तुमी वेचे न्ही. हांगा मुखार आसल्यांनी हांगासर ह्या दारवट्यांतल्यान भायर वसा. मदें आसल्यांनी कुशिल्ल्या दारवट्यांतल्यान फाटीं वेचें, भायल्या फाटल्या दारवट्यांतल्यान न्हय. देव बरें करूं. सायबिणी आम बस विनंती कर. मोगाळ पुत्रा सवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां. भगवान कुशीचे
तुवें निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.